सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते नारायणी नमोस्तुते। सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते नारायणी नमोस्तुते। हरि ओम। आज महालया अमावास्या आणि फालच्यान नवरात्र सुरू जाता। तुमकां सगळ्यांक ह्या नवरात्रीच्यो खूब खूब शुभेच्छा। महालया म्हळ्यार आमी 15 दीस पितृपक्ष साजरो केलो। आमचे जे पूर्वज आसात त्यांच्या खातीर आज आमी आसात। आमचे एकल्या खातीर जर 2 पेरंट्स जाय, 2 तांची दोगांची 4 अशें करून करून जर 12 जनरेशन फाटल्यान गेलीं जाल्यार 4000 वयर जातात। सो इतले सगळे आमचे पूर्वज आशिल्ले म्हणून आज आमी आसात। सो एक 15 दीस तांची आमी उगडास करपाचो आनी एक प्रार्थना करपाची की ते खंय आसात तांकां जशी सद्गती मेळची किंवा मोक्ष मेळचो म्हणून ही प्रार्थना, म्हणून हो पितृपक्ष जालो। आज जाली महालया अमावास्या। महालया म्हळ्यार महा अंत। कसलो अंत जालो आज? आज जालो अंत सगळे आमच्या तमसांतलो। आमचे भितरल्यो सगळे वायट गूण आसा ताजो आज आमी अंत केलो। आनी फालच्यान आमी जेन्ना नवरात्र सुरू करतलीं ती फालच्यान 9 राती आमी जागयतलीं की आमचे भितरली ज्यो स्त्रीलिंगी ज्यो प्रवृत्ती आसात जशी दया, शांती, करुणा, दान, वात्सल्य, ह्यो सगळ्यो स्त्रीलिंगी ज्यो आसात शक्ती त्यो आमच्यो, ती उर्जा आमची वाडीक लागची। आमी बरी मनशां जावची। आमी 3 देवीची प्रामुख्यान पुजा करतात, दुर्गा माता, महालक्ष्मी आनी सरस्वती देवी। दुर्गा माता म्हळ्यार दुर्गम ह्या शब्दा वयल्यान दुर्गा माता आयल्या। कठीण परिस्थितीन जेणे विजय प्राप्त केलो, महिषासुरा सारकेल्या राक्षसाचो तिणें वध केलो। महिषासूर सिंबॉलिझम ऑफ तमस। महिष म्हळ्यार रेडो, महिशी म्हळ्यार म्हस, जे दे आर सिंबॉलिझम ऑफ तमस। तमस सामकें पुरेपूर भरलां, इंडॉलन्स, ताजो तिणें नाश केलो। तो नाश करतगर लक्ष्मीची पुजा। लक्ष्मी म्हळ्यार संपत्ती न्ही, बरे गुणाची खाण, सगळे बरे गुण वाडीक लागचे। आनी हे दोनी जातगर आमकां बरी विद्या, बरें ज्ञान मेळचें म्हणून सरस्वती अशे 3 देवीची। आनी त्याच भशेन नवरात्रान 9 राती वेगवेगळ्यो देवी सांगतात, ब्रह्मचारिणी, कुष्मांडा माता आनी कात्यायिनी, ह्योय नवरात्री असतात। नॉर्थ इंडियन चैत्रांतली नवरात्री बी पुजतात, तेय नवरात्री ते पुजतात। गोंयान चडशें करून नवरात्र म्हणल्यार पयलीं मखर करताले देवळांनी। व्हडले व्हडले मखरान देवीक किंवा देवाक त्या देवळाचो ताका तातूंत भितर बसून ते मकर हालयताले। ताजे पयलीं पुराणांतल्यान किर्तन सांगताले आनी मागीर मखर करताले। तशेंच घटस्थापना करतात, एका मडक्यान भितर वेगवेगळीं धान्यां घालतात, ताजेर मंत्र घालून तीं कोमायतात आनी घरांनी पयलीं अखंड दिवो, अखंड ज्योती पेटयल्ली आसताली रातीची। रात कित्याक? तर रातीनूच सगळें वायट जें आसता तें सगळें रातीनी घडटा। तुमी पळयलां आसतलें सगळे हे नायट बार किंवा हे कजिनो हे सगळे रातचे चलतात, कित्याक रातचे आमचे सगळ्यो वायट प्रवृत्ती आसतात त्यो उफाळून वयर येतात। म्हणून हे 9 राती जर आमी तांकां सगळें शांत केलें आनी बऱ्या गोश्टींचें जर आमी तांचें ध्यान धारणा केली जाल्यार आमकां फुडें बरी आमचें उदरगत जावूं येता। आनी मागीर 10व्या दिसा जाता तो दसरो, त्या वेळार आमी विजयादशमी म्हणटा। आमी ह्या सगळ्या 9 रातीन आमी सगळ्या विकारांचेर मात करून आमी जेन्ना आमकां जय प्राप्त जातात म्हणून आमी विजयादशमी साजरी करतात। प्रत्येक गांवांनी वेगवेगळे भशेन नवरात्री साजरी करतात।
म्हाका तमिळनाडून गोलू करतात तो खूब आवडलो म्हणून हांवें म्हजे भशेन एक गोलू केला. म्हज्या हातान हांवें एक बावल्यो घेवन ताजो हनुमान केला, शंकराचार्य केला, मागीर ज्ञानेश्वर माऊली केल्या. मागीर ज्या खातीर आज आमी हिंदू उरल्यांत तो आमचो शिवाजी महाराजूय थंय दवरला. गोलू तमिळनाडून करतात थंय ते वेगवेगळ्यो बावल्यो मातयेच्यो विकत घेतात आनी एक ताजी आरास मांडटात आनी त्या आरासा मुखार बसून 9 दीस ते पुजा करतात आनी सत्संग करतात. ह्यो बावल्यो दशावतारांतल्यो असतात किंवा पुराणांतल्यो असतात, वेगवेगळ्यो काणयांनी असतात. तांची ती आंदळ म्हणटात ती तांची संत तमिळनाडूची ती आसता. म्हाका तें खूब आवडलें. पयलीं ल्हानपणान आमचे क्रिश्चन भाव करतात ते नेटिविटी सीन, ताका ती गोठो म्हणटालीं, तें पळयतकर म्हाका तें अशें सदांच करन दिसतालें म्हणून हांवें एक म्हजे भशेन गोलू केला. सो जस्ट डिफरंट कल्चर एक आपले भितर हाडचें अशें म्हणून हांवें गोलू केला. सो परत एकदां तुमकां सगळ्यांक नवरात्रीच्यो शुभेच्छा आनी सगळे वायट विकाराचेर मात जावन आमी खूब यशस्वी जावचें ही प्रार्थना. हरि ओम.